Savardem's Betal Nagnath Satari temple will be renovated and illuminated for a whopping 4.16 crore rupees, said local MLA and chairman of Goa Tourism Development Corporation Ganesh Gaonkar. The project will be executed through GTDC fund and will include the laying of pavers in the area surrounding the temple, the construction of a toilet block and a facility for devotees to wash their hands and feet before entering the temple. Thanking the Chief Minister and Tourism Minister for their immediate consent to the project, Gaonkar told those present on the occasion of the laying of the foundation stone for the project that the constituency will see major development in the next 3 years. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. रिसेंटली सामकी म्हणटा ती कशी आसा माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी आमचे मिनिस्टर ते रोहन फळदेवार टुरिझम मिनिस्टर हेणी दोगांनी इमिडिएट सँक्शन दिल्ले आसा ह्या प्रोजेक्टाक बी काम चालू करा म्हणपाक सगळे एक्सपेंडिचर सँक्शन तांकांय आमी हांगा याद करपा जाय गरज आसा तेन्ना सामकी तेंचे हांवूय उपकारी आसा की म्हाका एक संदी तुमी सगळ्यांनी दिली कोणी सावड्डेकारांनी परत एकदां त्या संदीचो पुरेपूर फायदो करून लोकांक मेळपाक जाय तो फायदो आनी लोकां पर्यंत ते बेनिफीट पावपाक जाय ह्या उद्देशान हें काम सगळें आमी हाती घेतलेलें आसा. अशी ह्या मतदारसंघात प्रचंड कामां आसा. फुडल्या 3 वर्सांक तुमी पळयत आसतले सगळ्यांनी तुमीच सगळे लोकां पर्यंत पावयतले की ज्या पद्दतीन पळय हांगसर सरकाराची पळय मेहरबानी आसता आनी सरकाराचे बॅलन्स ऑफ कन्विनियन्स म्हणटा आमी कसो की कशे पद्दतीन सावड्ड्याक भरभरून दिल्ली जें पळय आसा पळय न्ही तें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या सावड्डेकारां कडेन हें करता मागता की फाल्यां आतां इलेक्शन आसतलें आनी परत एकदां कशें आसा मोदीजी हे देशाचे परत एकदां पंतप्रधान जावपा जाय आनी त्या खातीर आमच्या सावड्डेकारांचें सगळ्यांचें योगदान आसपा जाय कित्याक आमी हें सगळें जें पळय मेळटा पळय न्ही सरकारा कडल्यान हें सगळें ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या आदारानच मेळटा. सावडे मतदारसंघाच्या धड्याक हांगा अस्तित्वाक आसलें आनी जे जागृत देवस्थान मानले गेणारे देव बेताळ हे ज्या आमी म्हणटा फाटल्या दिसाक हांगा जो जत्रोत्सव जालो त्या निमतान सुद्दां आयज पळयत जाल्यार पंच जो आसा शशिकांत नायक हे ज्या फुडारकारान जवळ जवळ 4 लाखाचे ब्युटिफिकेशन कामाचो शुभारंभ आनीक तशेंच पायपलायन जी आसा उदकाची पायपलायन जी अनेक वर्सांचे लोकांले धड्यार उदकाक लागून प्रॉब्लेम आसा अशें 10 लाखाचें काम जें आसा तेजे उदकावण सोहळा जो आसा पायाभरणी कार्यक्रम जो आसा तो सावडे मतदारसंघाचो आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हेजे हस्तुके जाल्लो आसा आनीक लोकांचो प्रॉब्लेम जो उदकाचो आसलो तो खंय तरी ह्या माध्यमांतल्यान सॉल्व जातलो. हेतूंत भितर वांटो जो मेन आसा तो आसा आमचो डॉक्टर गणेश गांवकर जो आमदार आसा सावडे मतदारसंघाचो आनी हो जो कामाचो फॉलोअप जो आसा तो करपाक हांगा शशिकांत नायक जो आसा पंच आसा तेजो वांटो आसा आनी ह्या हितूंतल्यान सगळें पळयत जाल्यार GTDC जे आमी ट्युरिजमाच्या अंतर्गत हो दोनी प्रोजेक्ट जे आसा ते येता आनीक हेजो जो चेअरमॅन आसा रोहन खंवटे आमदार पर्वरी हेजोय तितकोच वांटो मोलाचो आसा. हांगा देवस्थाना भितर आमी अनेक वर्सां पळयताले की हांगा आमदार जावन गेले मंत्री जावन गेले किंवा बाकीचे सरपंच पंच जावन गेले पूण कोणीच बेताळ देवस्थानाच्या जे जागृत देवस्थान आसा तेजे ब्युटिफिकेशना संदर्भात कोणीच विचार केलो ना. पूण शशिकांत ज्या टायमार पंच जालो तेजे नंतर तेणी लगेच म्हणटा तशें आमदाराच्या सहकार्यान हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो आसा जो 4 कोटीचो प्रोजेक्ट जो आसा ब्युटिफिकेशना तो हाडलेलो आसा आनी 10 लाखांचो जो उदकाचो पायपलायनीचो टेंडर आसा तो जाल्लो आसा आनीक ह्या हितूंतल्यान खंय तरी कांयच फुडले येणाऱ्या काळांक भितर देवस्थानाचो जो परिसर आसा तो खंय तरी सुशोभीकरणांतल्यान एक आगळे वेगळे स्वरूप हांगा देवस्थानाक प्राप्त करतले. तशेंच उदकाचो प्रॉब्लेम आसा तो लोकांची तान भागयतलो अशे दोनूय प्रोजेक्ट हे लोकोपयोगी प्रोजेक्ट जे आसा ते शशिकांत नायक पंच आसा हेणी हाडलेले आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.